मोगाच्या भाव आणि भयणीनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच कार्मेलीत फ्रादींचे नावी मोगाचो प्रणाम. आज सप्टेंबराची 27 तारीख सध्या काळाच्या 25व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज आज दोग रक्त साक्षींचे स्मरण करता, कॉस्मोस आणि दामियान हांच्या मजतीन एक बरी क्रिस्तांवचिनी देखीवंत क्रिस्तांवचिनी जिवंक गरजेची कृपा आदार मागोवया. तशेंच आज UNO युनायटेड नेशन्स ऑर्गनायझेशन आयचो दीस इंटरनॅशनल डे फॉर टोटल एलिमिनेशन ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स म्हणून मानता. संवसारभर असच्या सर्व न्यूक्लियर हत्यारां कितें आसात, परमाणु हत्यारां हे सगळें सोडून दिवंक आनी संवसारार शांती स्थापीत करचे प्रयत्न हे जावन आसा. ह्या दिशेनी आमी आज मागणें करूंक उडास दवरया. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयच्या दिसाची सुवार्ता वाचूंक आनी ताचे वयर नियाळ करूंक गरजेची आदार कृपा बेसा मागून त्रिएक देवाक मान करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपाचेर आसले वरवीं पयलें वाचप आमी आयकुया. उपदेशक पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 1 वळ 2 तावन 11 पर्यंत. उपदेशक म्हणटा, व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. मनीस ह्या संवसारांत परिश्रमण करता त्या वावरा विशीं ताका कितें फायदो? एक पिळगी येता वेता आनी एक येता, पूण पृथ्वी शाश्वत उरता. सूर्य उदेता, सूर्य अस्तमता, उपरांत आपूण उदेता त्या स्थानाक तो वेगीं वेगीं वेता. वारें दक्षिणेक वेता, उपरांत उत्तरेक घुंवता. वारें घुंवन वेता आनी आपली भोंवडी परत सुरू करता. सगळ्यो न्हंयो दर्याक वेतात, तरी दर्यो भरना. ज्या जाग्याक न्हंयो वळटात त्या जाग्याक तो वळत आसतात. सगळ्यो वस्तू उपगोवन हाडटात आनी ती वर्णूंक उतरां फावनात. दोळे पळोवन पळोवन तृप्त जायनात, कान आयकून आयकून ददोशी जायनात. जें आसलें तें आसतलें, जें केलां तें करतलें. सुर्यपंदा नवें कांयच ना. पळया, ही एक नवी वस्तू अशें खंयचेय वस्तू विशयी म्हणूंक जाता. आमच्या काळाप्रास भोव आदीं ती आसली. आदल्या काळार जियेतेलांचो उगडास आतां ना. फुडल्या काळार जियेतेलांचो उगडास तांचे उपरांत येतेल्या मोदें आसचो ना. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ततें मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक वाचप आमी वाचलें आनी ह्या वाचपा विशयांत कोणेंय आमकां समजोवन दिवची गरज ना, कित्याक तितलें सोंपें, तितलें स्पश्ट तें आसा. हर एक संगती विशयांत हें वाचप आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी खर एक नश्वर थोड्या काळाचें म्हणून मात्र आमकां उपदेशक सांगता. जानवयान भरलेलें वाचप हें. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमच्याच जिवितांत अशें जायते पटीन घडलां जावंक पुरो. थोडे दाखले
समजूनच्या खातीर हांव तुमचे मुखार दवरतां. थोड्या वर्सां पयलें मोबायल नासलें. आतां मोबायल आयला. हर एका दिसा नवे मॉडल येता. नवे कंपनींतल्यान येता. बहुशा हांव ल्हान आसतना मोबायल म्हळ्यार नोकिया मात्र आसलें. पूण आतां कितें पावले आमी? एंड्रॉयड नासलें. आतां स्मार्टफोन आयला. आनी हर एक दिसा नवे मॉडल आसा, नवे फिचर्स. आज खान गेल्ले मोबायल आज नवें, पूण खान गेल्या तक्षण तें पोरणें. कित्याक? ताचे सांगाताच नवे फिचर्स घेवन नवे मोबायल मार्केटीक आयला. वॉच खाली 2 कांटे आसताले. पूण आतां स्मार्ट वॉच. स्मार्ट वॉचांत तुजे कळसाचे उडयो धरून तूं कितलें चलताय, कितें न्हिदताय, कितलें न्हिदताय, कितली तुका न्हीद पडटा, हें सगळें स्मार्टपणा भितर मेळटा. पूण एक मोलाचें स्मार्टफोन घेवन हाचे उपरांत दुसरें खंयचेंय येना म्हणून आमच्यान साथ दिना. कित्याक? नवें येदोळूच मार्केटीक पावलां. हांव सांगतना मोगाचे भाव भयणीनो, नवें स्मार्ट वॉच मार्केटीक आयलां जावं की पुरो. मुखार कारां पळया. कितें आसलीं कारां? हांवें पळयल्लें फिएट आनी अँबॅसेडर. पूण आतां खंयलीं कारां आसात? गियरलेस, गॅस, ताचे उपरांत इलेक्ट्रीक. पळया कितली बदलावण जाल्या. आनी कारां ती कहली पुरा सोबाय, कहली पुरा मॉडल, कहली पुरा फॅसिलिटी, कहले पुरा फिचर्स हर एक आसा. बदलावण जाल्या. नवें येता पूण पोरणें विसरून वेता. आनी हें आयचो आयचें वासाप आमकां सांगूंक आशेता. इतलेंच आमी आमचे कडेन आसलें तें शाश्वत नवें म्हणलें चिंताप आसूंक नजो. सगळें वेता, नवें येता. सुर्यापंदा कांयच नवें ना. सुर्यापंदा कांयच नवें ना. आमचेंच जिवन पळया मोगाच्या भाव भयणीनो. कितलेशे इश्ट आमकां आसले. कितलेशे इश्ट आमकां आसात. फाल्यां कितलें आसतलें? आमी नेना. सगळ्यांक आमकां सांगाता व्हरूंक जाय, सांगाता दवरूंक जाय, पूण साथ दिना. अमर ह्या संवसारांत उरयचें म्हणून आमी जायतीं कामां करता. पूण कितले जण आमच्या मनांत अमर आसात, आमच्या समाजांत अमर आसात. अमर उगडास आसा म्हणून आमी एक पिंतूर काडटा जावं पुरो. पूण कितले दीस त्या व्यक्तीचो उडास आसता. आमचीच काश मनशां कोणा सांगाता आमी वर्सांभरची येयल्ली हांव. तांचो उडास दीस वेताना आमकां नाका म्हळ्यार पातळ जाता वैगिनी. थोडे दीस आमकां हुस्कारून रडोवंक येता. थोडवंक जायना. एका याजकान म्हाका म्हणलें, फादर हांव म्हज्या बापाय मस्त लक्ष आसलो, मस्त लक्ष आसलो. आनी 2-3 म्हयने म्हाका सोंसूंकूच जावना. तितलें दूख बरोवन येतालें. पूण थोड्या वर्सां उपरांत म्हाका उडास येना. बापायक विसरला म्हणून न्ही हांव तें सांगूंक वचना, ती चूक जावंक आसा.
पूण उडास उनो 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 जाता. तर मोगाच्या भाव भयणो, खंयचें शाश्वत, खंयचेंच शाश्वत मोगाचें न्हू शाश्वत जावन आसा. आमचें नांव न्ही, आमचो मान न्ही, आमची आस्त बदीक न्ही, आमची जानवाय बुदवंतकाय न्ही, शाश्वत जावन आसा देव मात्र. आनी देवा लागीं आसचो तुजो संबंद मात्र. कित्याक जे ह्या संवसारांत आसा तें सगळें एक दीस पडोन वेता. कित्याक हो संवसार रचुल्लो नासमचे खातीरच, परमनंट न्ही. पूण एक सस्नीक बिडार सर्गार तुका आनी म्हाका आसा. आनी त्या बिडाराचो धनी सर्वेस्पर देव शाश्वत जावन आसा. आनी त्या देवा थंय मोगाच्या भावान भयणीनो, आमी आमचो संबंद दवरूंक जाय. जर तो संबंद ना, उरलें सगळें व्यर्थच व्यर्थ. जायते फावटी हे कोंकणींत गाद आसा. आमी कितें करता म्हळ्यार कोंबी धरूंक सांगल्यार फाकां धरून कोंबी धरले बरी संतोश पावता हांव खंय. कोंबी धरिजे, फाकां न्ही. चडथा जावन आमचें सॅटिस्फॅक्शन पाकांत आसता. फाकां कित्याक उपकारतात? कित्याकच उपकारनात? ह्या संवसारांत आसले सत्यो, संख्यो आनी सक्त्यो मोगाच्या भावा आनी भयणीनो थोड्या तेंपाक मात्र. त्यो शाश्वत न्ही. पूण आमी कितें करूंक जाय? देवाक आमचो करूंक जाय. एक काणी आसा भोव अर्थ बरीत. एक राय आसलो खंय आनी ताच्या रायाच्या घरा भुरगीं आसलीं. आनी रायान एक दीस भुरग्यांक म्हळें खंय, तुमी कितें आपडटात तुमकां 5 मिनटां दिता तें तुमचें. ह्या रावळेरांत कितें सर्व आसा, तुमी कितें आपडटा तें तुमचें. ह्या भुरग्यांनी धांवूंक सुरू केलें. तेणें धांवलें. थोड्यांनी राजाचें सिंहासन आपडलें, थोड्यांनी भांगार आपडलें, थोड्यांनी ते आशिल्ल्यो बंदुक्यो, तलवाऱ्यो, सोबीत पिंतुरां सगळें आपडलें. कित्याक? रायान सांगलां, जें तुमी आपडटात तें तुमचें. पूण एकलो भुरगो येवन रायाक धरून बसता. राया कडेन बसता. ताका ताणें विचारलें खंय, कित्याक? तूं कित्याक आपणूक वचूना? त्या दाडा भुरग्यान म्हळें खंय, राया, हांवें तुका आपडलां. जर तूं म्हजो जाल्यार हें सगळें म्हजेंच न्ही. दुसऱ्या वर्साक आयचो वांजेल मोगाच्या भावान भयणीनो हेरोदा विशांत उलयता. जेजू विशांत हेरोदाक खबर मेळ्ळी. आनी हेरोद चिंता, हो कोण हो मनीस? जुवांवक हांवें लागाड काडलां. थोडे म्हणटा एलिया आनी थोडे पुर्वल्या प्रवाद्यां पैकी एकलो. पूण हेरोद म्हणलो कशें जाता हें? हेरोदीक हांवें ज्यूश मारलां. तर हो कोण? आनी हांव कितें आयकतां? आनी मुंदरसून वचप म्हणटा. देखून जेजू खुद्द पळोवंक हेरोद आशेतालो. ताची आशा कितें जावन आसली तें हांव नेना. पूण ह्या एका व्यक्तीक ताणें पळयचें म्हणली एक आशा ताका आयली. ताका हें भोगप आयलें. जेजू ताणें पळयलें, ताचें जिवीत बरें जालें तें आमी नेनाव. कित्याक वांजेलां जावं दी, चारित्रीक पानांनी जावं दी, हाचे विशयांत उल्लेख ना. पूण ताचे लागीं आशा आसली. तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं आशा आसा गी. पयलें वर्साप सगळें नश्वर म्हणटा, क्षणीक म्हणटा. दुसऱ्या वर्साप एक आशा दाखयता. हेरोदाक पळोवंक, सॉरी जेजूक पळोवंक. ससाच्या ससनाक जियोवच्या देवाक रचणाऱ्याच्या पुताक पळोवंक. आनी आमकां ती आशा आसल्यार मोगाच्या भावणो नश्वरा संगी इश्वराक आमी मेळटले हांव.
क्षणिक संगी परमनंट आमकां मेळटलें, शाश्वत आमकां मेळटलें. आनी अशें जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या जिविताक अर्थ आसा. कित्याक क्रिस्त आमचो जाताना सदांकाळ आमी बाळगतल्या, सदांकाळ आमी जियेतल्या. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा, संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा, संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक फाटीं व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे दिश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा, संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. तूं मनशांक उदकाच्या लोटा बरी व्होण व्हरताय. ताची जिणी एक सपाण कशी. सकाळीच्या आदेसाक जीव जातल्या तणा बरी. दीस उदेतना तें जीव जावन फुलता. दीस बुडतना तें बावोन सुकता. सर्वेस्परा, संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवां आमच्या काळजाक मेळटली जणवाय. सर्वेस्परा, बदली तुजें मोन. केदोळ पर्यंत रागार रावताय. तुज्या साकरांची तुका बिरमोद दिसो. सर्वेस्परा, संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां बर. अशें आमच्या जिणयेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक सर्वेस्पोर आमच्या देवाची दया आमचेर देवो. आमच्या हातांचो सर्व वावर सुफोळ कर. सर्वेस्परा, संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोस म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो,
आज बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर बाळूक जेजूच्या मनाक 9 नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणींत. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसा. तुमकां समेस्तांक पुणशेताक आनी ह्या नोवेनाच्या मिसांक स्वागत. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर बर्कमन स्पिंटो कर्मिलीत, जानेट मोनिस अग्रिपादा मुंबई टाउन, ऑड्रिक मोनिस अग्रिपादा मुंबई टाउन, निलॉन डिसिल्वा मीरा रोड मुंबई टाउन, निशा डिसोजा बेंगलोर टाउन, आयरीन मेंडोन्सा नवी मुंबई टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचें आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस सांका तुमचे नांवी देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.